बाबू ह्या दिसांनी चालू हें करता कितें आपूण बीजेपीन पण बीजेपीन कोण आसा सद्या हांव तो खंयची बीजेपी सत्ता ते हांव नकळो बीजेपीन आमी आसतना सत्तेन वा आनी खंयची टिकेट घेवन दुसरे येवन हांगासर हें करतले ताका ऑलरेडी लोकांक तो सांगच्या पयलीं ऑलरेडी ताका मडगांव टिकेट दिल्ली न्हू बीजेपीची तर मडगांव वयताना तेणी आमच्या पेडणेकारांक सांगून गेल्लो तो सांगून वचोंक ना न्हू पेडणेकारांक ताका लागून आयज तो येवन परत हांगासर सोदता खंयच्या हितून तो हांगासर परत टिकेट सोदता तुका तुमी क्वेश्चन करात न्हू खंयच्या हितून तो टिकेट सोदता ते मदें तुका जाय थिंगासर तूं माकड उडक्यो मारतले तूं एकदां मडगांव गेले मडगांवसून रोखडो पेडणे येतलो पेडण्यासून आनी खंय तुका दिलें जाल्यार तूं आनी खंय वयतलें कशें हें करतलो मेवना तर इंडिपेंडंटूय बसतलो म्हणटा रावा रे इंडिपेंडंट बाबू आतां कितें उरला रे तो जालो 73 काय 74 जालो मरे म्हातारो जालो मरे तो वयर वचपाचें हेका पावल्लो आहा मरे सद्या तूं आनी कितें तेजी मान पयलीं आलो ना पळय ह्या आयडींतली ती आयडीन जायना ताका चलोंक जायना ताका आख्खी लोकांची दारां भोंवंक जातलें जाल्यार ते पयलीं विचार ताका कॅपॅसिटी ना म्हणटा तुजी कोण येवपाची परत कोणाची दाखोवया मरे कॅपॅसिटी आसली जाल्यार त्या टायमार ताका टिकेट दितले जाल्यार आनी खंयची कॅपॅसिटी ताका जाय आपण पाडयेन मारगांव धाडलो आपण केलो पाडयेचो आदेश मागीर कित्याक धाडलो तो पडटलो ताका थिंगा वचून उडोवपा जाल्लो न्हू पार्टीक तोय नाका आसलो न्हू म्हणून ताका पार्टीक धाडलो न्हू ताका आनी कितें कॅपॅसिटी नासल्यामुळे मार्गाव झालं गेल्या फावटी हां आता परत तांकां आपयलें आनी तांकां टिकेट दिली जाल्यार तुमचें कशें कितें कोण आपयतलो तेन्ना पळोवया मरे टायम येता तेन्ना पळोवया मरे आतांच कितें सिता पयली मीठ कित्याक खातात तुमी पयलीं एक एमजीपीची मिटींग जाली पेडणेक तेजेर तुमचो व्यू कितें आसा ते सारकें अलायन्स आसा एमजीपीची मिटींग जाली पळय तो मनीस येयल्लो तो पडलेलो मनीस तो जिखलेलो मनीस हिंगासर येवंक ना न्हू हो दीपक ढवळीकर हो विनर कॅन्डिडेट न्हू इज अ लुजर कॅन्डिडेट तो येवन थिंगासर तो गाडव कोण आहा तो आमचो थिंगासर एक गाडव तो लोकल वॉकल म्हणून आसली ती पळय ती गाडव त्या गाडवाच्या हाडून तेणी हें घातला शॉल घातला बीजेपी एमजीचो कळ्ळें आनी तो पयलीं म्हणटालो कितें आपण बीजेपी आतां एमजीन गेलो कळ्ळें आनी तो ताका पयलीं हें आहा तो दिपकाक तो थिंगासर येवन तो सांगता पळय एकाच घरात धाडला लोकांनी मरे हो आमकां घरात धाडूंक सोदता पळय एकाच लोकांनी घरात धाडला हो कोणाक सांगता थिंगासर येवन आनी तेंच्यांनी तांकां सकऱ्यांनी गट जालें तेंच्यांनी आपूण हांगासर बीजेपी वांगडा युती करूंक जाय नासली न्हू तुमकां हें आहा गट जाल्यार तुमी बीजेपी वांगडा युती करूंक नासली ती दिदी खंय गेली तेंच्या आतां त्या दिदी वांगडा रावंक जाय आसलें न्हू ते दिदी वांगडा गेले म्हणून आमी सगळे भायर सरले न्हू एमजीनसून तांकां युती करपाची आसता दुसऱ्या भायल्या पार्टी कडेन ताका लागून हांव तुका सांगता तेणी येवन थिंगासर हें करपाचें न्हू तेणी पयलीं आपले स्वताचे भोंवचे आपल्याक खंय मेवता पळय ते तेणी हाडला त्या कोणाक गळ्यान घातला पळय ताका उडोवपाक तो गेलो इतल्यानूच काबार जालो म्हणून तेणी हाडून तेच्या गळ्यान घातल्या साखळ ती आता चौथी रिगार्डिंग द पीओपीचे गणपती आनी